नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, जस्टीस फर्दीन रिबेलो हांच्या नेतृत्वा सकयलो इनफ इज इनफ हो मुवमेंट आतां खंय तरी गती घेवपाक लागला आनी तो हळू लोकांच्या लोकां मदीं पावपाक लागला आनी सरकाराक तो इशारोय दिवपाक लागला की आतां बरे तरेन वागा, आमी सांगता तशें करा, लोकांक जाय तशें जावपाक जाय, ना जाल्यार एक दीस सगळ्या लोकांक आमी रस्त्यार हाडटले. इश्टानो, ताची सुरवातय जाल्या. जो कायदो एग्रीकल्चर लॉ तयार केल्लो, म्हणजे जे बील तयार केल्लें तें एसम्ब्लींतय पावल्लें, पूण कांय कारणांनी उपरांत एसम्ब्लीच जेन्ना कॉल्ड ऑफ जाली आनी जेन्ना एसम्ब्लींत तें बील येवचें ना अशी शक्यता जेन्ना निर्माण जाली, तेन्ना जस्टीस आनी तांचे सहकारी तशेंच गोंयचे लोक जे ह्या मुवमेंटा कडेन जोडले गेले आसा ते कांय दिसां खातीर ओगी रावले. पण आतां जेन्ना एसम्ब्लीच ना, जेन्ना एसम्ब्लीच जेन्ना कॉल ऑफ जाल्या, तेन्ना खंय तरी आतां 39A आनी ओवरऑल जे एग्रीकल्चर बील आसा ताचेर विचार करपाची वेळ आयल्या आनी गव्हर्मेंटान आतां एका दिसाचें स्पेशल सेशन आपोवन त्या 39A संदर्भात आनी बाकीचे जे कांय सजेशन्स आनी बाकीचे जे कांय सरकाराक निवेदनां दिल्या, निवेदनांतल्यान जी विनंती केल्या की आतां सरकारान मान्य करपाक जाय असो आग्रह ह्या मुवमेंटान आतां धरला. 39A हाच्या अंडर कितलीशीच जमीन ऑलरेडी कन्वर्ट जाल्या आनी कितलीशीच लाख जमीन ताजी एप्लिकेशनां सरकारा कडेन म्हणजे TCP डिपार्टमेंटा कडेन आसा. अशा क्रुशल स्टेजीचेर सद्या परिस्थिती आयल्या की जर आयज इनफ इज इनफ उबे रावले ना किंवा गोंयचे लोक आयज सरकाराचेर जर दबाव हाडना जाल्यार सरकार हळू करून तातूंतल्यो ज्यो जमनी, तातूंतली जी एप्लिकेशनां आसा ती क्लियर करत रावतली आनी कन्वर्शन हें चालूच उरतलें. ताका लागून जें निवेदन दिलां तातूंत स्पश्ट मागणी आसा की तें फ्रीज करा, सेक्शन फ्रीज करा, ताच्या अंडर जी एप्लिकेशनां आयिल्लीं आसा ती फ्रीज करा आनी 39A फाटीं घेवपा खातीर खास एका दिसाची एसम्ब्ली आखुया. आतां हे एसम्ब्लींत खुबशे विशय तांणी सरकारा कडेन मागल्या. तातूंतले पयले जो डिमांड आसा तें सेक्शन 39A हें रद्द करप. कारण एसम्ब्लींत तें संमत जाल्लें, जें दुरुस्ती विधेयक आशिल्लें तें एसम्ब्लींत मान्य जाल्ल्या कारणान, संमत जाल्ल्या कारणान आतां तें एसम्ब्लींतूच तें स्क्रॅप करचें पडटलें. ताका लागून त्या एसम्ब्लीची गरज आसा. दुसरें 17A हें जें सेक्शन आसा तें पब्लीक इंट्रस्टा खातीर रेअरेस्ट ऑफ रेअर हातूंत कांय कन्वर्शनां शक्य आसा. तातूंतय थोडेशे आतां ताजेर विचार जावन ते तातूंत ताचो गैरफायदो कसो कोण घेवचो ना हाचो विचार जावपाक जाय अशी मागणी आसा. आनी तिसरी जी म्हत्वाची मागणी आसा की गोवा एग्रीकल्चर लँड म्हणजे गोंयची जागा, शेत जमीन ही नॉन गोवनाक ही विकपाक मेळची ना आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे ती नॉन एग्रीकल्चर पर्पजाकूय विकपाक मेळची ना. जो मनीस 30 वर्सां, फाटलीं 30 वर्सां गोंयांत राबितो करून आसा, जो हांगा रावता, त्याच मनशाक ती विकपाक मेळटली आनी ती सुद्दां फक्त एग्रीकल्चर पर्पजा खातीर. सो जमनीचो जो गैरवापर हो वेपारी कारणा खातीर जो जाता तो थांबतलो हो त्या फाटलो विचार आसा. गोंय सरकारान खूब अश्यो ट्रिकी लँड कन्वर्शनाच्यो खूब लडयल्या. तातूंत 2023 सालांत ताणें एग्रीकल्चर प्रोटेक्शन एक्ट हाडलो आनी त्या एक्टांत एग्रीकल्चर जमीन ही सेटलमेंटान हाडपाची तरतूद केली. म्हणजे जो निवासी जो झोन आसा तातूंत ती कन्वर्ट करपाची एक खंय तरी तरतूद सरकारान तातूंत हाडली आनी फाटल्या दारान परत कन्वर्शनाक सरकारान प्रोत्साहन दिलें. अशे तरेच्यो खुबश्यो गजाली आसा ज्यो सर्वसामान्य मनशाच्या आनी गोंयच्या जमनीच्या उरार येतल्यो, जमनीच्या मुळाचेर येतल्यो अशे तरेची सरकाराची तातूंत ती सगळी रणनिती आशिल्ली. ती कालांतरान वेगवेगळ्या लोकांनी वेगवेगळ्या पद्दतीन आनी वेगवेगळ्या विशयाचेर ती उद्ध्वस्त केल्या सरकाराची जी रणनिती आसा ती. आनी खंय तरी गोंयची जमीन आनी गोंय वाटोवपा खातीर हे सगळे आतां चळवळी सुरू जाल्या.
इनफ इज इनफ ही केन्ना सुरू जातली चळवळ, एक्च्युअल ती रस्त्यार केन्ना येतली, असो खुबशे जाण प्रश्न विचारता. पण आतां ती रस्त्यार येतली काय सरकार आपूण स्वता जावन फुडले जो कांय अनर्थ आसा, म्हणजे लोक रस्त्यार येवपा पासून जो कितें अनर्थ तयार जातलो आनी सरकाराच्या मळार येतलो ते टाळटलो, हो आतां पळोवपाचो एक म्हत्वाचो विशय आसतलो. कारण जर सरकारान ही मागणी ह्यो मान्य केल्यो ना, 39A स्क्रॅप केले ना, एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्टाच्या अंडर जमनीक प्रोटेक्शन दिलें ना, नॉन गव्हर्नन्स जमनी विकपाचें थारायलें ना, जाल्यार सरकाराक लोकांच्या म्हणजे जो जन प्रक्षोभ म्हणटा आमी ताका सामोरें वचचें पडटलें. आनी हें खंय मेरेन पावतलें हें आज कोणूच सांगपाक शकना, इतली अशी परिस्थिती लोकां मदीं निर्माण जाल्या. कारण कारापूर सरवणा सारकी परिस्थिती जेन्ना निर्माण जाता ती 39A खातीरच जाता. ती सरकाराच्या जमनी ह्यो वेपारी कारणां खातीर विकपाक फॅसिलिटेट करपाच्या धोरणा खातीर जाता. सरकारान कितलेंय जरी सांगलें तर सरकाराची निती ही व्यापारी वृत्तीची आसा, व्यापारी पद्दतीची आसा. आनी जमनी ह्यो रेअरेस्ट ऑफ रेअर हातून ज्यो कन्वर्शनाची जी तरतूद आसा 39A ते कडेक दवरून सर्रास जमनीचें कन्वर्शन करपाचो सद्या धडाको गोंयभरांत सुरू आसा. तातूंत राजकारणी ताका एक अपवाद ना, राजकारणीच किंबहुना तातूंत चड आसा, दलाल हे राजकारणी चड आसा, रियल इस्टेट एजंट हे सुद्दां राजकारणी आसा आनी तातूंतल्यान कोट्यवधी रुपयाची उलाढाली आसा. ती जर गोंयकाराक विकली जाल्यार ह्या राजकारण्यांक कांय मेळपाची शक्यता ना. ताका लागून सर्रासपणे ह्यो जमनी दिल्लीकारांक किंवा गोंया भायल्यांक हे विकपाचे सद्या धडाको सुरू जाला. 39A च्या मागणी खातीर जेन्ना जस्टीस फर्दीन रिबेलो आनी तांचे वांगडी जेन्ना मागणी करताले त्याच समांतर पद्दतीन एक बिलां ड्राफ्ट करपाचें काम चालू आशिल्लें, कायदो अभ्यासपाचें काम चालू आशिल्लें. सरकार खंयच्या पद्दतीन जमनी लुटता किंवा घशान घालता व्यापारी कारणां खातीर तेवूय तांणी बऱ्या तरेन अभ्यास केल्लो आनी तातूंतल्यान जे कांय गजाली जस्टीस फर्दीन रिबेलो आनी तांच्या वांगड्यांच्या लक्षांत आयल्यो त्या उपरांत ताचो सगळो जो समावेश हो बिलांत करून तें बील एकदां जर पास जालें काय सगळ्यो गजाली ऑटोमॅटीक थारतल्यो. फर्दीन रिबेलो हांच्या म्हणण्या प्रमाणे जर तें एक बील पास जालें जाल्यार गोंयचे सादारण 75% प्रॉब्लेम हे सॉल्व जातले. आनी हे प्रॉब्लेम हे सगळे चडशे जमनीच्या संदर्भांतले आसा. सर्वसामान्य मनीस आज ज्या गजाली वयल्यान सफर जाता वेगवेगळ्या कारणांनी, तो त्या सगळ्या हातूंतल्यान ताका खंय तरी एक सुरक्षा मेळटली, एक प्रोटेक्शन मेळटलें. सरकाराक आतां खुबश्या विशया वयल्यान एक स्वताक क्लियर जावन येवचें पडटलें. ताका स्वताची भुमिका स्पश्ट करची पडटली की आमी ह्या सगळ्या भानगडींनी आमी ना. कारापूर सरवणांत कोणा कोणाक कशे कशे प्लॉट मेळ्ळ्या आनी ते कित्याच्या बदल्यांत हाची चर्चा सद्या नेटान सुरू आसा. कोणें विकल्या, खंयच्या कंपनीक विकल्या, लोकांक कशे तांणी काळखान दवरल्या, कायदो कसो धाब्यार बसयला, कायद्याचो कसोच आपणाक जाय तसो वापर केला, तो कसो बॅन केला आनी ओवरऑल सर्वसामान्य मनशाच्या जशें आमी ह्या पयलीं सांगलां की ताच्या टाळूचेर मिरयां कशीं वांटल्या हें सगळें आतां लोकां मेरेन पावलां, लोकांक आतां कळपाक लागलां. ताका लागून जो प्रक्षोभ आसा तो आतां तो कन्वर्टेड इंटू इनफ इज इनफ चळवळ जी आज फुडें वचपाक लागल्या ताच्या सकलच हें सगळें आतां पावपाचें आसा. जर सरकारान मान्य केलें ना जाल्यार ही चळवळ ह्या सगळ्या प्रक्षोभाचें नेतृत्व करतली आनी सरकाराक तें खूब चड वतलें. कारण हें वर्स इलेक्शन वर्स आसा. ह्या वर्सा जर सरकारान लोकांच्या मागणे प्रमाणे जर केलें ना, लोक म्हणटा तशें जर केलें ना, लोकांच्या भावनांच्या विरुद्ध वचून जर सरकारान स्वताचो फायदो चिंतलो, सरकारांतल्या मंत्र्यांनी समजा जर आपल्योच खळग्यो व्हरपाचेच जर चिंतलें जाल्यार तांकां इलेक्शन सुद्दां येवपी इलेक्शन खूब जड वतलें आनी मुवमेंट हो अशे तरेन वतलो फुडें की तो कोणाची गय करचो ना. सद्या एक स्पश्ट भुमिका आसा जस्टिसाची. तांणी सांगलां की आमी खंयच्याच एका पर्टिक्युलर मनशाच्या विरोधात ना,
पूण जो गोंयच्या विरोधांत येतलो, गोंयच्या विरोधांत उबो रावतलो, गोंयचें वायट करपाक पळयतलो, ताका आमी विरोध करतले. तें आमी मोडून काडपाचो आमचो यत्न आसतलो. हो जर एक प्रिंसिपल म्हणून जर ह्या सगळ्या वाक्याचो जर आमी वापर केलो किंवा विचार केलो, जाल्यार हातूंत राजकारणीच प्रामुख्यान येता. जे कितें ब्लंडर आतां मेरेन जाला ते चडशा राजकारण्यांनीच केला, आपल्या फायद्या खातीरच केला. आनी जंय थंय जमनीचे अशे तरेन ह्या लोकांनी एक खंय तरी व्यापार आनी वेव्हार केला, तो आतां तांच्याय गळ्या मेरेन पावपाक सुरवात जाल्या. कारापूर सरवण हें आतांचें लेटेस्ट उदाहरण. तो प्रोजेक्ट खंयच्याय परिस्थितीन लोडाचो आमी जावपाक दिवचे ना अशी लोकांनी भुमिका घेतल्या. थंयच्या थळाव्या लोकांनी भुमिका घेतल्या, गोंयच्या लोकांनी भुमिका घेतल्या. आनी येवपी काळांत जर 39A अंडर जें कन्वर्शन थंय जालां तें जर फाटीं घेतलें ना जाल्यार आंदोलन हें गोंयांत भडकतलें, लोक रस्त्यार येतले आनी फुडें जें कितें जातलें ताका जापसालदार, ताका जबाबदार हें सरकार आसतलें. हें मात ह्या सगळ्या हातूंतल्यान स्पश्टपणान दिसता. इश्टानो, आमी हांगा रावता. जर आमी मांडिल्ले विचार तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां कमेंट बॉक्सान घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.